नमस्कार, आरडीएक्स गोवाच्या अपडेट खबराचित्रांत तुमकां माय मोगाचो येवकार. नदर मारुया म्हत्वाच्या घडणुकांचेर. गोवा मायल्स ॲप स्क्रॅप करचो म्हूण गोंयच्या टॅक्सीवाल्यांची मागणी. सरकारान मागणी मान्य करची ना तर बायल भुरग्यां सयत आंदोलन करपाक देंवतले म्हूण टॅक्सीवाल्यांची सरकाराक शिटकावणी. जतनाय घेयात, मार्गदर्शक तत्वां पाळात. सद्याक तरी लॉकडावन ना, मात निर्बंध पाळचे म्हूण मुखेलमंत्र्याचो गोंयकाराक उपदेश. सोमारा एसजीपीडीए सोपोकराच्या वादा संदर्भात जिल्लोधिकारी कार्यालयांत जोड बसका जाली. एसजीपीडीए सोपोकर आदल्याच कंत्राटदारा कडेन म्हूण बसकेंत निर्णय. मायाच्या 1 तारखेच्यान सुदारीत मोटर वाहन कायदो राज्यांत चालीक लागतलो. ह्या विशीं खात्यान अधिसुचोवणी केल्या जारी. सोमारा दाबोळे विमानतळार गोंय कस्टम हवाई अधिकाऱ्यान भांगराचें कॅप्सूल जप्त केलें. आंतरराष्ट्रीय प्रवाशां कडल्यान 3,37,590 रुपयांचें कॅप्सूल सांपडलां. गुळी वखदांच्यो राज्यांत वाडट्यो केशी. मेरशे जाल्लो फारपेट. 144 कलमाचो भंग. हातूंतल्यान राज्यांत कायदो सुवेवस्था जाग्यार ना म्हूण सिद्ध जाता. भाजपा सरकार गोंयाक गुन्यांवाचें थळ करपाक लागला म्हूण खर टिका विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामत हांणी केल्या. गोकुळदास सावंत हांची कारापूर सर्वणा सरपंचपदार बिनविरोध निवड. 29 एप्रिलाक आमदार अपात्रता याचिकांचेर निमाणो निवाडो जातलो. तरीतल्यान आरडीएक्स गोवाचे अपडेट खबराचित्रां हांगा सोंपता. तुमकां ह्यो खबरो www.rdxgoa.com तशेंच आरडीएक्स गोवा ॲपाचेर लायव्ह पळोवंक मेळटल्यो. लेटस्ट व्हिडिओ खातीर आरडीएक्स गोवा यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करात. पळयत रावात आरडीएक्स गोवा. देव बरें करूं.